म्हाका ल्हान आसतना फातर उखलचे या कसली जीवदाळ म्हळ्यार कसली भिरांत नासली, पूण सबार पोटी अशें फातर उखलून आनी थंयसर असले जीवदाळे आपट आसतना म्हाका गोत नासली ती इचू साबल्यार दुखता म्हणून. म्हाका ल्हान आसतना सबार पोटी इचू साबला, म्हाका चड दुखोवना. हांव केदाळय तशें फातर उखलून इचू आसल्यार हातान धरून उडयतलो. पूण एक फावटी व्हडलो इचू आसलो तो म्हाका साबलो आनी ती दूख एक दीस न्ही, सकाळीं म्हळ्यार एक दिसांनी वता म्हणून लगभग 3 दीस आसली. ताजे उपरांत म्हाका भिरांत आयली इल्लीशी ताची. देखून ताजे उपरांत हांवें फातर उखलतना जाता तितले पांयांक मोचे घालची. कित्याक सांगात आसता म्हाका एक कळ्ळें, इचू जाल्यार व्हडली 3 दिसां उपरांत बरो जाता. आनी जर तर आग्यो आसलो जाल्यार आनी कसलो खांड्यार आसलो जाल्यार आनी कसली जीवदाळ आसली जाल्यार मोचे घालनासतना शू घालनासतना हांव खंयच्याय तसल्या कामाक वचना. आनी फातर उखलतना जागृतेन उखलून पळोवचें. आनी तशें उखलल्या वेळार सबार फावटी हांवें विखाळ जीवदाळी पळयल्यात. पूण म्हाका सादारण भिरांत आसा, पूण विपरीत भिरांती ना. हांव कावजेवन खालकून बोब मारिना, पूण भिरांत विपरीत जाल्यार आपणाच्या बऱ्या जिविताक साहित्य अडखळी जातात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पराचे नांवी आमचो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्परा आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचेय सोवें आसो आनी तुमचेय सोवें आसो. भोवमोगाचे न्हू सर्वेस्पर देव आमची भिरांत खावचेणी आपधैर्य पयस करन आमकां धैर्य भावार्थ विस्वास आनी सर आशिर्वादान दिवंक आशेता. त्या देवाच्या हाजीरपणान प्रवेश जाता आसतना आमी खावया तें गीत मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगासो तूं म्हाका, जिणयेन म्हज्या सोर वस्तूं प्रास मोगासो तूं म्हाका. सांगाता मेळोन आमी गावया. मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगासो तूं म्हाका, जिणयेन म्हज्या सर्व वस्तूं प्रास मोगासो तूं म्हाका. काळजान म्हज्या पयलो जागो सदांच दिता तुका. देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो, नमान करता तुका. मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगासो तूं म्हाका, जिणयेन म्हज्या सर्व वस्तूं प्रास मोगासो तूं म्हाका. काळजान म्हज्या पयलो जागो सदांच दिता तुका. देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो, नमान करता तुका. त्या मोगान तुवें रचलाय म्हाका, तुज्या रूपान नेटयलाय. दाराळ बेसांवां वतून म्हजे उजव्या हातांत उखललाय. देव तूं म्हजो भोव मोगासो, सदांच म्हजे संगी रावचो. देव तूं म्हजो भोव मोगासो, सदांच म्हजे संगी रावचो. भोव मोगाळा सर्गींचे बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्त सवे पवित्र आत्म्याचे सक्तेन आमी तुका नमान करता, तुका नमस्कार करता, तुका प्रणिपात करता, तुजें आराधन करता, तुका काळजांत अर्घ आनी होगळाप दिवन तुज्या हाजीरपणांत आमी प्रवेश जाता. देव्या वाणी लायव्ह मागण्याचे कार्यक्रम तुवें आमकां दिलाय. सगळ्या संवसारभर आसच्या तुज्या भुरग्यांक आमकां समेस्तांक तुज्या कृपेच्या वेंगेन तूं आमकां सांगाता मेळयताय. बापा आम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घाल बापा.
ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमाद्वारे तुज्या भुरग्यांक सर आशिर्वादांनी नेटय. पुनर्जिवंत जेजूचो अनुभव आमकां फावो कर. ताचे थंय आमच्या पातकाक मरोंक पवित्रपणे जियोंक आमकां करपा दी बापा. आमच्या मदें आसल्या पिडेस्तांक गूण कर बापा. कश्टतल्यांचे कश्ट हळू कर बापा. सोसूंक जायना ती दूख सोंसतात त्या दुखींतले ताका सुटका लाभय बापा. सर वायटाच्या खोटेपणाच्या दुश्ट पाताळाच्या यमकोणाच्या सैतानाच्या सक्तेन कश्टतात तांकांय सुटका लाभय बापा. कुटुंबांत शांती समाधान आनी माय मोग फोव कर. तरणाट्यांक बरें काम बरो दिसपडतो ग्रास फोव कर बापा. भुरग्यांक बापा शिकोवंक गिन्यान मत जाणवाय बुदवंतकाय सगळी फोव कर बापा. सर तरांची पिडाशिडांनी कश्ट अनुवारां पयस कर. अर्थीक अभिवृद्धी तुज्या भुरग्यांक फोव कर बापा. जे कितें मागणी त्या समा तुज्या मुखार ह्या घडयेंत दवर नासात त्या सर तांच्या गरजांनी पाव म्हण तुज्या लागीं आमी परतून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेजता. दिव्यवाणी लायव्ह कार्यक्रमाद्वारे मोगाच्यान आमी परतून आमी सांगाता मेळटा. आनी आज आमी काडटा विशय आमच्या नियाळाक भिरांत कवजणी वा इंग्लिशान म्हणटात फियर्स ऑर फोबियास. भिरांत कवजणी हाका इंग्लिशान म्हणटात फियर ऑर वेन इट इज टू मच इट इज ऑल्सो कॉल्ड फोबिया. PHOBIA फोबिया. इजाया प्रवादीच्या बुकान 40 वसरान 10व्या वळीर आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10 देवाचें उतर म्हणटा भिये नाका हांव तुजें सवें आसां. घाबर नाका हांव तुजो सर्वेस्पोर दिव. तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत हातांत हांव तुका उखल धरता. प्रेज द लॉर्ड. कितलीं अपुर्बेचीं उतरां मोगाच्यान. सर्वेस्वर देव म्हणटा भिये नाका हांव तुजें सवें आसां. घाबर नाका हांव तुजो देव. हांव तुका मजत दिता हांव तुका घटाय दिता. म्हज्या जैतेवंत हातांत हांव तुका सांबाळटा. ह्या संवसारांत मोगाच्यान आमकां भिरांत कवजणी येवची साहस जावन आसा. आनी ही विपरीत जाल्यार ताका आमी म्हणटा फोबिया. PHOBIA फोबिया म्हळ्यार विपरीत भिरांत. एक फावटी आमी एका पिकनिकाक गेल्ल्या. जायतीं जाणां आसलीं व्हडांय ल्हान आसलीं आनी एका जाग्यार आमी रावयले आनी आमी म्हळें हांगा एक बरो सुबीत सरोवर आसा तो आमी पळोवंक या म्हणून आमी देवल्या. पूण एक तरणाटे चली जावंक पुरो एक 30-35 वर्सां भितरली ती म्हणली हांव येना तशी. जाल्यार ताचे इश्टिणीन ताका हात धरून होण हाडले. येता आसतना उदक पळयल्ल्यानच खालकूंक लागली. भियान घाबरोंक लागली. सगळीच घामेली आनी खांपोवंक लागली आनी किंक्राटो मारूंक लागली. आमी चिंतलें कितें जालें घडना म्हणून. आनी उपरांत ताका आमी फाटीं आपण व्हेलें आमच्या वाहनाक त्या बसाक आनी थंयसर ताका बसयलें. जाल्यार ती सगळीच कामता. सगळेच हात पांय तिजे घामेल्यात आनी भियेता किंक्राटे मारता. उपरांत शांत जाल्या उपरांत ताच्या लागीं उलयत आसतना ती म्हणटा ल्हान आसतना ते कुंभगाराक ती तयार आसली. एका म्हयन्या उपरांत कुंभगाराच्या एका म्हयन्या पयलें सगळी तयाराय सगळी जाल्या. आवय घरांत ना. सकाळीं सोदूंक वेता आसतना तांच्या घरा लागींच एक तळें आसा. त्या तळ्यांत हुपयोंची मोडें जावन आसली तांकां दिसली. म्हळ्यार ती त्या तळ्यांत पडून मरण पावली. कशी म्हणून गुतना गांवार खबरो जाली. ती जाय म्हणून जीवघात केला म्हणून आनी थोड्यांनी म्हळें आनी कोणें मान घाला म्हणून आनी कोणें म्हळें ती सुकोवन तांतू पडली तिका उपयोंग येनातले देखून ती मेली म्हणून. पूण ह्या भुरग्याक एक विशेश आकांत. म्हजो पयलो कुंभगार आसा आनी पयल्या कुंभगाराच्या पयलें म्हजी आवय म्हजी मम्मी उदका लागीं गेली आनी आतां थंयसर त्या उदकांत मेल्लें मोडें उपयोवचें ताणें पळयलां. ताच्या उपरांत ताका आकांत. उदक पळयल्या तक्षण आकांत. न्हंय तळें दर्यो पळयल्या तक्षण आकांत. चड उदक पळयल्यार ताका जायना देखून ग्लासान दिल्लें उदक वचून तिणें पिवचें. चड उदक सयत ती पियेनातली. भिरांत खवजणी आकांत थोड्यांक येता. आनी अशें भिरांत आकांत आयिल्ल्या वरवीं वैयक्तीक रितीन नश्ट जाता. भिरांत आकांत आसची भुरगीं परिक्षेन समा बरोवंक शकनात. भिरांत आकांत आसचो व्यक्ती सायकल सयत गुड्डावन सायकल सोडूंक शकना. बायक सोडूंक शकना. कार सोडूंक शकना. मेशिनाची भिरांत आसल्यांक मेशीन बरें करून चलोवंक शकनात. आनी थोड्यांक करंटाची इलेक्ट्रिसिटीची भिरांत आसता. स्विच घालतना सयत तांकां भिरांत. आनी खंय वायरां पळयल्यार चड भिरांत. म्हळ्यार खंय तांकां शॉक जाला या कोणी तांच्या कुटुंबांत शॉक जावन मेल्लें पळयलां. ह्या शॉक जावन मेल्ल्या विशयांत आयकल्ल्या द्वारे थोड्यांक ती भिरांत खवजणी येता. आनी भिरांत थोडे फावटी बरी. म्हाका ल्हान आसतना
फातर उखलचे या कसली जीवदाळ म्हळ्यार कसली भिरांत नातली. पूण सबार पोटी अशें फातर उखलून आनी थंयसर असले जीवदाळे आपट आसतना म्हाका गोत नातली ती इचू साबल्यार दुखता म्हणून. म्हाका ल्हान आसतना सबार पोटी इचू साबला म्हाका चड दुखोवना. हांव केदाळय तशें फातर उखलून इचू आसल्यार हातान धरून उडयतलो. पूण एक फावटी व्हडलो इचू आसलो तो म्हाका साबलो आनी ती दूख एक दीस न्ही सकाळीं म्हळ्यार एक दिसांनी वता म्हणून लगभग 3 दीस आसली. ताजे उपरांत म्हाका भिरांत आयली इल्लीशी ताची. देखून ताजे उपरांत हांवें फातर उखलतना जाता तितले पांयांक मोचे घालची. कित्याक सांगात आसता म्हाका एक कळ्ळें इचू जाल्यार व्हडली 3 दिसां उपरांत बरो जाता. आनी जर तर आग्यो आसलो जाल्यार आनी कसलो खांड्यार आसलो जाल्यार आनी कसली जीवदाळ आसली जाल्यार मोचे घालनासतना शू घालनासतना हांव खंयच्याय तसल्या कामाक वचना. आनी फातर उखलतना जागृतेन उखलून पळोवचें. आनी तशें उखलल्या वेळार सबार फावटी हांवें विकाळ जीवदाळी पळयल्यात. पूण म्हाका सादारण भिरांत आसा. पूण विपरीत भिरांती ना. हांव कावजेवन खालकून बोब मारिना. पूण भिरांत विपरीत जाल्यार आपणाच्या बऱ्या जिविताक साहित्य अडखळी जातात आनी हेरांकी समस्या जातात. भिरांत आसल्यार ती खालकितात, बोब मारतात, घामेतात, सगळें काम करनात. तर फॅक्ट्रींत भिवकुरे मनीस आसल्यार काम सारकें जायना. फॅक्ट्रीच्या मॅनेजराक कश्ट आनी बायल भिवकुरी जाल्यार दादल्याक बारीक कश्ट. घोव भिवकुरो जाल्यार बायलेक कश्ट. भुरगीं भिवकुरी जाल्यार आवय बापायकी कश्ट. सामाजिकी आमी एक तराचे अडखळ या एका तराचे वजे आमी जाता भिरांत आसल्यार. देखून थोडे फावटी बरी भिरांत बरी, गरजे भायली भिरांत बरी न्हय. बरी भिरांत बरी. रानाक वेता म्हणटा आसतना जागृत आसचे पांयांक मोचे घालून गेल्यार बरें. जीवदाळी आसतात, मनजाती आसतात. पूण थोड्यांक रान म्हळ्यारच भिरांत. हांव एक फावटी आमी वता आसतना रानांतल्यान पाशार जावंक आसलें. आमचे पैकी एकलो पात्र्या म्हणलो रान पळयल्यार म्हाका भिरांत दिसता. देखून रान नातल्या सुवात आमी या आमी 4 कुशीन भोंवून खंय गेल्यार आमकां आमी वचचे आसल्या गांवां वचचे जाल्यार रानांतल्यान पाशार जायचें. तें सोलोन वचूंक वता आसलें. थंयसर रस्तो सयत ना. देखून जायते खस जाले आमकां. उपरांत आमी पयल्यांत एक 4-5 किलोमिटर गेल्ले हांव तशेंच आमी फाटीं हेजें पडलें त्या पात्र्या घरांत रावून मागीर म्हाका ते रानाची भिरांत ना. म्हाका वचोंक जालें. आनी अशें थोड्यांक भिरांती वरवीं जायते तरांची समस्या जातात. म्हाका तेन्ना उडास आयलो. एकलो नावार्दीक व्यक्ती टीव्हीचेर आनी नॅशनल जॉग्रफी चॅनलाचेर तुमी पळयलां जावंक पुरो ताका. ताचें नांव हांव सांगना, तुमकां कळीत आसा ताचें नांव. तो खंयच्याकच भियेना. ताच्या हातांत व्हडले व्हडले सोरोप जीवदाळी हातांत घेतालो आनी थोडे जीवदाळी तो विकाळ तरी ताका केल्यार कांय जायना म्हणून तो तोंडान घालून साबोन सगळ्या मुखार गिळटालो. आनी तो शिश्रीच्या पाठीर बसतलो. जिव्या शिश्रीची. शिश्री म्हळ्यार क्रोकोडायल. ताच्या तोंड उक्तेकन ताच्या तोंडा भितर हात सयत कांय घाला. ताका काजर जाल्या उपरांत भुरगें जाल्या उपरांत नेण्ट्या भुरग्यां व्हरून त्या क्रोकोडायल त्या शिश्रीच्या मुखार ताणें दाखयल्लें आसा. ते शिसर तोंड उक्तें करतना आंकन तें मांस भुरग्याचें मांस खावंक तितल्या भितर तें भुरगें ताच्या तोंडा भितर ताच्या ताळ्या पर्यंत व्हरून शिश्रीन तोंड दामच्या पयलें भायर काडलें आसा. तें पळयल्यार म्हाका सयत कितले फावटी आकांत जाला. ह्या नेण्ट्या भुरग्याक खंय ती शिसर ते क्रोकोडायल साबत कोणना म्हणून. पूण ताका कसलीच भिरांत नातली. पूण एक फावटी तो दर्यांत उडलो की आनी दर्यांत उडल्या वेळार थंयसर एक ईल म्हणली मासली. कांटो आसची ती मासली. ती ताका लागली. त्या ईल मासलेचो कांटो ताच्या हरद्याक आनी बरयांक लागलो. तें थंयसर शेफ्टीक जालें की या ताच्या काळजा लागलें की तो थंयच मेलो. दर्यांतच मेलो. पळय एक ल्हान संगती वरवीं तो मेलो. म्हळ्यार ताका इल्ली भिरांत आसली जाल्यार बरी आसली म्हणून. इल्ली खावजेनी आसली जाल्यार बरी आसली. थोडे फावटी मोगाच्यान खावजेनी भिरांत आमकां बरी. ताजे वरवीं आपायांतलें आमी सुकोवन घेवयेत. पूण विपरीत भिरांत या थोडे फावटी आमी म्हणटा पळय पिशी भिरांत बरी न्ही. भिरांत ही सांगता आपादैर, नालिसाई, अवमर्याद, उणेपण, इन्फिरिटी कॉम्प्लेक्स, आपूण कोणाकी नाका म्हणल्यार तसली चिंतना, तिरास्काराची भोगणां, आपूण हेरां तितलो बरो न्ही म्हणल्यार तसली भोगणां, पातकाची खांतोणी आमच्या जिवितांत आमकां एक फुडकोर व्यक्ती करता. फुडकोर व्यक्ती तुमी आयकोना जाल्यार हो शब्द फुडकोर व्यक्तित्व असो व्यक्ती, ब्रोकन पर्सनॅलिटी आमी म्हणटा. अशें जाल्ल्या वरवीं आमी आमच्या जिवितांत संपूर्ण तरान भोव आपुरबेन जियोंक शकना. नावार्दीक सांत इरेनियस म्हणटा हांव कोंकणींत. सांत आयरेनियस म्हणटा ग्लोरी ऑफ गॉड इज ह्युमन बिईंग फुल्ली अलायव. देवा
केदाळा महिमा जाता एका मनशान देवान दिल्ली तालेंतां देणी आनी जिवीत भोव आपुरबेन जियोन एका फुला बरी फुलोवन फुला बरी आपलो परंबळ प्रसार केल्यार देवाक महिमा जाता. पूण भिरांत कवजिणी आपदेर आनी जायते तरांचे वय आमच्या काळजांतले फुडकर व्यक्तित्व आमी आपुरबेन जियोंक एक अडकळ जाता. एका दाखल्या सांगचें जाल्यार एका भुरग्याक हांगासर हाडिल्लें. तो भुरगो न्हिदेंत मुत्तालो म्हळ्यार ही हॅड बेड वेटींग. बेड तो भिजयतालो रातीक. त्या भुरग्याक कितलें सांगल्यारी ताका जोर केल्यारी राती न्हिदो वयच्या पयलीं बाथरुमा व्हरून हाडल्यारी न्हिदेंत परतून उठोवन बाथरुमा वचून हाडल्यारी डॉक्टरांचें वखद केल्यारी ताजी पिडा गूण जावना. पूण हांगासर हाडल्या वेळार तो भुरगो एक 11-12 वर्सांचो ताजे कडेन बरें हेंकन उलयता आसतना म्हाका समजलें की समस्या त्या भुरग्याक न्ही ताज्या आवय बापाय तावन आसात. आवय बापाय कडेन उलयता आसतना म्हाका कळ्ळें आनी विशय जावन भुरग्यान सांगलें त्या भुरग्याक आनी एक व्हडली चूक केली. ताजे घरचे पयशे घरच्यांनी एका लॉकरांत घालून दवरले 20-25 हजार. त्या भुरग्याक कळ्ळें आवय बापायन चिंतलें कोणाक कळना म्हण. ह्या भुरग्यान तें काण व्हरून करसून जालें. ते आवय बापायक कळ्ळेंच आवय बापूय इतले रागान आनी क्रोधान भरलीं की त्या भुरग्याक मारलें जोर केलें दिमेर केलें उपास घालें मात न्ही बापायन बेल्ट काडून सरसरीत मारलें. आनी ते पावनांतल्याक आवयनी सरसरीत मारली. तो सगळो चेडो भियेलो घाबरलो आनी थंयसरच ताणें तो मुतलो. आनी ताजे उपरांत जायते आवय बापायन बेश्टेलें जावन आसा आनी केदेंच तशें करूं नजो म्हण. ताजे उपरांत ह्या भुरग्याक सपनांत एकाच परा आवयन मारचें या बापायन मारचें ताका उगडास येता आनी थंयसर बेड वेटींग जाता. म्हळ्यार ताजें वस्तू भिजता आनी तें बेड न्हिदिल्लें ती मांद्री भिजता. देखून आतां त्या भुरग्याक त्या फुडकर व्यक्तित्वांतले भायर काडूंक आवय बापायनी भुरग्या कडेन बक्षाणें मागूंक आसा तें मारिल्ल्या खातीर. आनी भुरग्यांनी आपणान केल्ली चूक आनी मुखार हांव तशें करिना पूण आनी तुमी म्हाका मारिनाकात म्हूण सांगची गरज आसा. आनी हांगासर आंतरीक बरे भलायकेचें मागणें बोपय सक्रमेंता मुखार करची गरज आसा. देखून आमी तशें रेतीरीक ताका आपयलें हांगासर रावलो भुरगो तो 2 नी 3 रेतीरी करचें पडलें. ह्या आंतरीक बऱ्या भलायकेच्या मागण्या वेळार ताणें थंयसर ध्यानांत मागण्यांत त्या आवय बापायन ताका बेल्टांत मारिल्ल्या घडिताक फाटीं वचोन ताचे पयलें ताणें चोरल्ल्या घडिता फाटीं वचोन देवा कडेन बक्षाणें मागून आनी मुखार तसलें तो सोरी आपूण करिना म्हणून समियाक भास दिवन समिया जेसूच्या आमलेक रक्तान आपणाचे पातक धुवन काण घेवन आनी उपरांत आवय बापायन तशें मारता आसतना आपणान आवय बापाय कडेन बक्षाणें मागचें आसलें. आवय बापायक बक्षीस आसलें आनी आवय बापायनी ताका बक्षीस आसलें. आवय बापायन तांणी राजी जायचें आसलें. हे सगळें एक संगत्यो त्या आंतरीक बरे भलायकेंत झडल्या उपरांत त्या भुरग्याचे भिरांत कवजणी गेली. भुरगो घामेतालो सयत हात घामेतले पांय घामेतले हात पांय घामतले आनी सपनांत तो मांद्री भिजयतालो. पूण आंतरीक बऱ्या भलायके उपरांत ताणें तशें करचें रावयलें. संपूर्ण बरी भलायकी ताका लाभली. आवय बापूय बरी जाली. भुरग्यां समजोवचें तसलीं जालीं. त्या भुरग्याक सांगता आनी 2 भुरगीं आसात त्या भुरग्यांक समजोवंक आवय बापायक साध्य जालें. देखून आंतरीक बरी भलायकेची आमकां गरज आसा. फोबिया तावन भायर येवंक भिरांती तावन भायर येवंक. आनी एका 4 भुरग्याक समस्या आसलें. घरांत तावन भायर वता म्हणटा आसतना ताणें टॉयलेटांत वचचें आनी 5-10 मिनटां टॉयलेटांत रावन मागीर सवकास भायर येवचें. हाका कितें असली पिडा. भायर वता म्हणटना 2-3 फावटी बाथरुमाक गेला जाल्यार परतून ताका उदकाडें धांवचें. असल्या भुरग्याक हांगासर कावन्सिलींग दिता आसतना कळ्ळें की एक फावटी तो इस्कालाक गेल्ल्या वेळार इस्कालान भुरग्यांक सांगता क्लासींत आसतनाच ताका उदकाडें जालें. त्या दीस तो उठलो वेळ करन आनी इस्कालाक धाडटा आसतना आवय बापायनी वेळ केलें ताका बाथरुमा वचोंकूच जावना. पूण इस्कालान तो ल्हान भुरगो एक 7-8 वर्सांचो भुरगो इस्कालान मेळ्ळें गेल्ल्या वेळार भुरगीं सगळीं हांसलीं. टिचरीन ताका बाथरुमावर नितळ केलें तरी ताका जोर केलें तुका घरांतल्यान भायर सरतना बाथरुमा वचूंक जायना नितळ जावन येवंक जायना. टिचरीन नितळ करची आवय बापूय कितें करतात म्हूण जायतें बेश्टायलें जोर केलें. तें सगळें ताका एक धोको जालो. इट बिकेम ए शॉक टू हिम. ताजे उपरांत ताका भिरांत घरांतल्यान भायर वता आसतना भायर गेल्ल्या लागीं खंय आपणाक उदकाडें जायत आनी आपणाक अवमर्याद जायत सगळ्यांक एक लज जायत म्हणून तो भियान भायर वता म्हणटा आसतना ताका उदकाडें जाल्ल्या बरी जाता. पळय म्हाका आमकां भिरांत कवजणी फोबिया आयिल्ल्या वेळार नाका जाल्ल्या थरान आमची कूड रियाक्शन करता प्रतिक्रिया दाखयता. हात पांय कामतात उदकाडें जाल्ल्या बरी जाता मुतों जाल्ल्या बरी जाता आनी थोडे फावटी दोळे दिसानांतल्या बरी जाता मुतीन कांयच ना म्हणल्या बरी जाता. परिशे गेल्ल्या वेळार परिशे सयत सयत बरोवंक जायना. असले संगती आंतरीक बऱ्या भलायकेच्या मागण्यान ते बरें जातात. हांगासर तो भुरगो मागीर ताका रेतीर त्या वेळार आंतरीक बऱ्या भलायकेंत त्या ताच्या
इस्कालाक ताणें बाथरुमां वचनासतना उदकाड करिनासतना इस्काला गेल्ल्या वेळार कशें तें जाल्लें तें घडीत नियाळ करतना परतून ताका लज बगली. पूण त्या दिसा ताणें त्या भुरग्यांक बक्षिलें. भुरग्यांनी ताका जे तामाशे केल्ले हांसल्लें ह्या ताका बगली ती लज सगळी जेजूक ताणें समर्पण दिली. त्या टिचरीक ताणें बक्षिलें. ताणें टिचरीचो उपकार बावडलो. आनी उपरांत त्या भुरग्याक सवकास ताका जाल्ल्या आंतरीक घायांत तावन फुडकर अंतस्करण म्हळ्यार अंतस्करण फुटलेलें सोमया जेजून नव्यान घडसून नव्यान रचन केलें. देखून आंतरीक बरे भलायके वेळार कितें जाता आमी वाचता थंयसर किर्तनाच्या बुकांत 139 वसर 20 आनी 3 आनी 20 आनी 4 वळ. Psalm 139 verse 23 and 24. देवा म्हजी परिक्षा कर आनी म्हजें काळीज वळखून घे. देवा म्हजी परिक्षा कर आनी म्हजें काळीज वळखून घे. म्हजी तपासणी कर आनी म्हजी चिंतना वळखून घे. म्हजी तपासणी कर आनी म्हजी चिंतना वळखून घे. हांव वांकड्या तिंकड्या वाटेन सल्लांगी म्हण पळय. हांव वांकड्या तिंकड्या वाटेन सल्लांगी म्हण पळय आनी म्हाका सारक्या सासणीक जिविताच्या वाटेन चलय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या जिवितांत कितेंय सोडवणें जाल्यार म्हाका पयलें हांवें तें स्विकार करीत म्हज्या जिवितांत सोडवणें जालां. आनी सोडवणें जालां जाल्यार हांवें पयलें देवा कडेन बगसाणें मागसी. तें पयलें दुसरें मेट पयलें हांवें स्विकार करचें म्हज्या जिवितांत कितेंय सोडवणें जालां म्हूण. आतां जर तर म्हज्या जिवितांत कोणी सरली मोगाची मनशां हांवें स्विकार करचें ती सरल्यांत वय म्हणून थोडी ना सोरोंकूच ना म्हजो घोव मरोंकूच ना म्हजी बायल मरोंकूच ना मरोंक साध्यच ना भुरगें मरोंकूच ना म्हळ्यार कितें जाता आमी जर तर स्विकार करना आमचें अंतस्करण फुडकर जाता. एक पटी स्विकार करन जाल्या उपरांत आमची सूख आसल्या देवा लागीं बगसाणें मागसी. जर तर हांवें सोरलां सोरून नजो आसलें सोन जालां पयलें स्विकार करीचें सोन जालां. दुसरें हांवें देवा कडचें बगसाणें मागसी आनी कोणा तावन सोरलां ताचे तावन बगसाणें मागसी. ताचे तावन बगसाणें मागून जायना जाल्यार एक बरें कुमसार जायची. जावना जाल्यार ती काळजान ती ताची कांतवणी आसा जाल्यार कितें जाता तें एक म्हज्या फुडकोर व्यक्तित्वा फुडकोर अंतस्करणाक कारण जाता. जर तर मोगाचो मनीस मरण पावला तें मरण हांवें स्विकार करीचें देवाक हांवें बक्षिचें. कित्याक देवाची मांडावळ म्हज्या मोगाच्या मनशान मराजेच. देवान तांकां धाडलां देव तांकां फाटीं आपरता हांवें तें स्विकार करून देवाक बक्षिचें. म्हळ्यार स्विकार करचें देवा तुजी मांडावळ प्रमाणे म्हज्या मोगाच्या मनशा फाटीं तुवें वेलाय. तिसरें आनी थंयसर घाय उरला जाल्यार जेजू म्हजे घाय तूं गूण कर. तूं ज्या कुर्साच्या घायांत थंय म्हाका गूण कर. म्हज्या मोगाच्या मनशाचें मन म्हाका स्विकार करूंक जायना पूण जेजू तूं कुर्सार मेलाय आनी म्हाका मरणाचेर जैत दिलाय. तुवें म्हाका जैत दिलाय. म्हाका पुनर्जिवंतपण आसा सर्गीचें जिवीत आसा. थंयसर आमी मरण पावलीं सगळीं सांगाता मेळटलें हांव एक दीस ससनाच्या ससना जियेतलें हांव. ह्या पुनर्जिवंतपणाच्या भरवशान भरिल्ल्या वेळार आमी मोगाचें न्हू आमची भिरांत कावजणी अपदर लज अमर्या सगळीं आमी पयस करता आनी पुनर्जिवंत जिवीत परजळाच्या महिमेचें जिवीत आमी जियेता. प्रेज द लॉर्ड. जर तर मोगाचें न्हू अशें आमी करिना तर फुडकर व्यक्तित्व जायत्या वायटा कारण जाता. कसल्या वायटा कारण जाता पयलें जावन आसा मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत गेल्ल्या लागीं आमकां सलोवणें मेळटात. आमी म्हणटा कित्याक हांव गेल्ल्या लागीं सलवतां. जर तर म्हज्या काळजांत जर तर फुडकर व्यक्तीचो आसा हांव पयलेंच भियेतां पयलेंच कावचें ना. परीक्षा बरो येता आसतना परीक्षा बरो जायना हात पांय कामतात. पयलें हांवें आंतरीक बरी भलायकी जोडून घेवची. घट्ट एक दृढ अंतस्करण घट्ट एक दृढ व्यक्तित्व हांवें पयलें जोडून घेवची. नाजाल्यार हांव गेल्ल्या लागीं म्हाका सलोवणें मेळटा. दुसरें म्हज्या जिवितांत हात पांय कामतात भिरांत खावजणी म्हज्या मतींत नाका जाल्लीं चिंतां सडयतात. केदाळे तें दूख आसता. घोव सरलें दूख या बायल सरलें दूख भुरगीं मरण पावलीं दूख या भुरगीं सारक्या रितीन वाडनातलें दूख या काजारी जिवीत सारकें जायनातलें दूख ह्या जिवितांत कितें एक हांवें सॉरी केल्या हांवें कितें व्हड एक पातक केलां हीच एक पातकाची कांतणी म्हजें तें आयिल्ल्या वेळार हांव खंयचें एक बरें काम करिना. हांव प्रोक्रास्टिनेशन म्हणटात फाल्यां करया परवां करया फाटीं घालचें. तें एक बायलें एक लक्षण जावन आसा ताचें व्यक्तित्व फुडकोर. तिसरें खंयचें एक डिसिजन काण घेना दृढ निर्धार काण घेवंक जायना म्हाका ना. निच्यो काण घेनातले व्यक्ती आसात मोगाच्यान ताचो अर्थ तांचें अंतस्करण फुडकोर. आनी चवथें जावन आसा आळसाय. पांयांचेर पांय घालून वगोद बसचें कालें करून पळोवन आसचें या न्हिदून आसचें या केदाळे टी व्ही पळोवन आसचें. कित्याक तातूंत कांय ताका उपाद्र येना. तांणी चिंतचें कलें डिसिजन काडल्यार सूख जावंक पुरो चलोवंक जावंक पुरो या दुसरी म्हाका जोर करतात कांयच करनासतना टी व्ही पळयल्यार काही जायना म्हूण तांणी चिंतचें हां अशें. आनी पांचवें जावन आसा सेल्फ इंडल्जन्स. तसलें म्हळ्यार तांचे इतल्याकच संतोश भोगचो. कोणी ना जाल्यार वायट कामां करचीं तांणी नाका जाल्लें पोसडें पळोवचें आपणा इतलें वायट करणी करची
ल्हान भुरग्यां वायटा वापरचें, व्हडांक वायटा वापरचें. ह्या कोण वायट मनीस आसले तांकां सांगता संबंद करून घेवन तांचे सांगता सोरो पिवची, बिडी सिगरेट व्हरची, गॅम्बलींग करचें, कोंब्या काटा वेचें आनी खांबाळा रेड्या आंदवणच्या त्या खेळांक वेचें. कितें तरी नाका जाल्लीं कामां करचीं, बरीं कामां न्ही. सोरचें, लुटचें, मोस करचो, दोगो दिवचो, व्याभिचार, अनिश्कळपण, फसडेपण असल्या व्यक्तींक फुडकर व्यक्तित्व थंय अशें जाता. आनी सगळें जावन आसा तसले व्यक्तीक केदाळ एक भिरांत, म्हाका खंय गेल्यारय म्हाका मान दिनात आनी रडचेंत. पळया कोण जर तर रडता, म्हाका कोणीय मान दिनात, कोणीय म्हाका मर्याद दिनात, कोणीय म्हाका आपयनात, बऱ्या कार्याक आपयनात, कोणीय म्हाका लेखिनात. प्रमुख कारण जावन आसा तुजें व्यक्तित्व फुडकर. ये दैविकलो रेतेर मंदिराक ये, हांगासर एक बरी रेतेर कर, तुजें आंतरीक बरी भलायकी जोण घे. सांतव्यो जावन आसा तसल्यांक भिरांत, वडिलांची भिरांत. वडिलां पळयलें तशें तोंड तूं सुटना. आनी उपरांत म्हणटात म्हाका ताजे मुखार उलोवंकूच जायना म्हणटा. मागीर फाटल्यान कितलेय खबरो करतात, फाटल्यान कितलेय ताजे विशयान नाका जाल्लें उलयतात. त्या पात्रापा विशयांत, बिस्मा विशयांत, सासूमाई विशयांत, सुने विशयांत, तांचे विशयांत उलयतात. सुनेक पळयतना मात्र तोंड तूं सुटना. सासूमाई विशयांत फाटल्यान कितलेंय उलयता, सासूमाई पळयलेंच भिरांत दिसता. प्रमुख कारण तुजें फुडकर अंतस्करण तुवें तें गुणकन घेवनाय. स्वताचो उजवाडाचो भावार्थ तसो जाल्यार तूं मुखार मुखार उलयनाय, फाटल्यान मुखार मुखार उलयताय, फाटल्यान तूं उलयनाय. आनी 8वें जावन आसा वायट संवयो. हांवें सांगायचें म्हणना, हांवें येदोळ सांगलें. आनी दुसरी वायट संवयो तुका ते दोस्तात देखून तुजें तें जर तर वयत तसले घाय आसात, तुवें ते घाई, आंतरीक घाई सम्या जेजूच्या आमोलीक रक्त थंय गूण खन घे. आमकां तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 1 वसरांत 7व्या वळीर आमकां वाचूंक मेळटा. 2 तिमोथी चॅप्टर 1:7. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचेनो आमकां बियाशें करता तो आत्मो देवान दिवना. देखून पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया, देवा हे पवित्र आत्म्या हे म्हजें तें म्हाका तूं धैर्य दी, बळ दी, बळवंत कर म्हाका. ह्या म्हज्या आंतरीक घायांतलें तूं म्हाका गूण कर, म्हजो भावार्थ गूण कर, घट कर, थीर कर म्हण पवित्र आत्म्या लागीं मागया. आमी त्या मोगाचे व्यक्ती जाता, सगळ्यां लागीं मोगान उलयता, सगळ्यांचो मोग करता, कोणा विशयांतय वायट उलयना, फाटल्यान उलयना, कितेंय आसा तर मुखार मुखार आमी उलयता. आनी स्वनियंत्रण सर वायट संवयो सोडलेले आनी बरे संवयो आपणायलेली आमी देवाची भुरगीं जाता. समी जेजू मोगाचें आमकां समेस्तांक आंतरीक बरी भलायकी दिवन दी. दोळे जावन आमी मागया. भोव मंगळा सर्गींचे बाबा, दिव्यवाणी लायव्ह कार्यक्रमाच्या सर विक्षकांचेर आशिर्वाद घाल. आमकां हर एकल्यांक आंतरीक बरी भलायकी दी बाबा. आमच्या काळजाचे घाय जेजूच्या भोव पवित्र आमोलीक रक्तांतय धुवन शुद्ध परिशुद्ध कर. आमकां संपूर्ण बरी भलायकी माथ्यातान पांयां पर्यंत फोव कर बापा. आमच्या कुडीच्या हर एका विश्वांक बरी भलायकी फोव कर बापा. तुजी भुरगीं लाल येवन मागतात बापा, कसलीच पिडा तांकां आसा, ती पिडा तूं ह्याच घडये तूं गूण कर बापा. तूं जहोवा राफा, जहोवा रफिका, गॉड द हीलर, गूण करणार देव जावन आसा. सर्गींचो वैस जावन आसाय. खंयच्याच दाक्तरांक मेळनातली पिडा तुका बापा कोण करूंक शकताय. हाडांची पिडा जावं दी, रक्ताची पिडा जावं दी, ब्लड प्रेशर जावं दी, शुगर प्रॉब्लेम जावं दी, जिरवणेची समस्या जावं दी, ह्या स्त्रियांक आमच्या भयण्यांक आसची पिडा, फायब्रॉइड्स, युरिनरी इन्फेक्शन्स आनी गर्भाचे समस्या, ह्या ब्रेस्टची ट्युमर, ह्या आमच्या भाव भयणीक आसचे ते मानसीक पिडा, शिरांची अस्कतकाय, ह्या सर्वांतले तुज्या भुरग्यांक निवार बापा. आनी विशेश जावन कॅन्सर पिडा तांकां गूण कर बापा. बापा तुका सर संगती साथ दी बापा. कामनांतल्यान बरें काम मेळोवन दी, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळोवन दी. तुजीं भुरगीं बापा तुका महिमा दिवच्या रितीन भरोन तुमच्या मापान जिवीत, आशिर्वादां, बेसांवां, मान, गौरव जण ह्या संवसारांत जैतेवंत जिवीत जियोंक तांकां फोव कर. हें आमी मागता तुज्या पुता समिया जेजूचे नांवी, आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो आनी तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू, मोगाचो तूं म्हाका. जिणयेन म्हज्या सर्वोस्तू प्राण, मोगाचो तूं म्हाका. काळजान म्हज्या पयलो जागो सदांच दिता तुका. देव तूं म्हजो, राय तूं म्हजो,
नमान करता तुका हर एक दिसां तुका अर्गां दिता मोग तुजो चड आशेता महिमा देखोंक तुजी राखून आसा अत्रेता हांव लालयता दितून देणी मोग करीशे सदांच तुजो कळनाशे दितून देणी मोग करीशे सदांच तुजो कळनाशे. तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा अभिनंदन पाठयतां. दिव्यवाणी लायव्ह कार्यक्रमाच्या ह्या मागण्यांत तुमी वांटेली जाल्यार तुमकां केदाळ अवकाश मेळटा. दैवी कॉल रेत्री मंदिराक येया. आमचो एड्रेस हांगासर आसा, फोन नंबर हांगासर आसात. तुमचे विनवणे आसल्यार कितेंय तुमी धाडा. थंयसर कितेंय घाणीक धाडूंक आसल्यार थंयच धाडा. आनी थंयसर ऑफिसाचे नंबरूय आसा. ऑफिसाचो जाल्यार फोन कर न्ही तुमी विचारा केदाळ रेतीर आसात म्हणून त्या प्रमाणे रेतीर करून घेया. तुमकां पळोवन म्हाका वर्तो संतोश जातलो. सांगाता मेळोन मोगाच्या देवाक महिमा आमी दिवया. पुनर्जीवंत जेजूचो अनुभव आमी जावन घेवया. तुमकां समेस्तां देव बरें करूं.